नमस्कार गोंयकारांनो, नॉमॅडिक फार्माको यूट्यूब चॅनलाचेर तुमचो येवकार। तर तुमकां खबरूच आसतलें, आयज काल नोकऱ्यो मेळपाक कितले कठीण जावन पडला। तशेंच आजकालचे तरणाटे भुरगे फक्त सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवतात। पूण थोडे अशे भुरगे आसा जे सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवनासतना तेंच्यांनी स्वताचो वेवसाय सुरू केला आनी बरे भशेन चलयता। अशाच आमच्या गोंयच्या तरणाट्या भुरग्यांनी चालू केल्लो वेवसाय दाखोवपाक आमी हे सिरीज चालू करता। आमच्या सिरीजाचें नांव जावन आसा यंग बड्स, द यंग एंटरप्रेन्योर्स ऑफ गोवा। आमच्या सिरीजाच्या प्रत्येक एपिसोडान आमी आमचो गोंयचो एक यंग एंटरप्रेन्योर तुमकां दाखयतले। जर तुमचे नजरेन कोणूय एक गोंयचो यंग एंटरप्रेन्योर आसा आनी तुमकां दिसता आमी तेजो बिझनेस आमच्या चॅनलार दाखोवचो, जाल्यार तुमी आमकां आमच्या नंबराचेर संपर्क केल्यार जाता। तर चला आमी चालू करूया आमचो फर्स्ट एपिसोड बिचोलच्यान। आमच्या फर्स्ट एपिसोडाचो यंग एंटरप्रेन्योर आसा 26 वर्साचो आदित्य गांवकर, आमट तिखट रेस्टॉरंटाचो ओनर। चला आमी आदित्याक मेळोया। हाय, माझे नाव आदित्य गांवकर, हांव 26 वर्साचो। हांव बिचोला रावता आणि हांव आमट तिखट रेस्टॉरंटाचो ओनर। सो माझे 10th आसतना एक स्वप्न आसलें की आमट तिखट नावाचे हॉटेल घालतलो म्हणून, खानवळशी न्हू, एक हॉटेल घालतलो। नांव आमट तिखट म्हणून सोडून दवरलेलें पयलीं जाय आनी फुडें करता करता विसरलो हांव, पूण आमट तिखट नांव दवरलेलें केन्ना तरी घालतलो म्हणून। आतां सारकी डिग्री केली, BBA क्लियर केलें, डिग्री गावली आनी समतो आमट तिखट हॉटेलाक एक पप्पान शॉप घेवन दवरलेलें। सो कितें तरी करया म्हणून हॉटेल स्टार्ट केलें। म्हाका जॉबान इंट्रस्ट नासलो, सो बिजनेसान घुसया म्हणटा कसो तरी, आनी हें येयलें। ओके, सो 5th to 10th स्कूल हांवें बिचोले शांतरो स्कुलान केला आनी मागीर 11th-12th हांवें इतले खास काय करूंक ना, पूण वोकेशनल ऑटोमोबाईल केल्ले नावेली विविध हायर सेकंडरी। आनी मागीर म्हाका BBAन इंट्रस्ट येयलो, बिजनसान, म्हणजे बिजनसाचेर कितें कितें शिकया म्हटलें म्हणून DMC कॉलेज म्हापसा BBA केली आनी आतां हांव हांगा आसा हॉटेलाचो ओनर। हेच्या पयलीं हांवें डेकोरेशनाच्या हितून गेल्लो, इव्हेंट मॅनेजमेंट, पूण तितून म्हाका कांय आयडिया नासली आनी कांय बॅकअप नासलो फायनान्शियल, सो गेलो, फ्लॉप जालो तो। आनी हांगासर म्हाका पप्पान म्हाका अरावंड 1 लाख काडून दिल्लो लोन, आनी हे हॉटेल कशें तें तूं उबें कर म्हणलो। हांवें ते 80,000 यूज केले, 20,000 सेव केले। 80,000 हे चामट्यापणा करून करून हांवें कितें कितें केलें आनी हॉटेल उबें केलें इल्लें। आनी मागीर फुडें मागीर पयशे येता ते अपडेट केले इल्लें करून। स्टार्टींग एकूच एक्वेरियम दवरलेलो हांवें, ल्हानपणाचो म्हाजो 5th आसलो तो एक्वेरियम एक हाडलेलो हांवें। एक्वेरियमानूय म्हाका इंट्रस्ट आसलो, सो एक्वेरियम घातलें हितून शॉपान। आनी प्लस म्हाका बीच म्हाका अशी शेक घालपाक जालो बीचच्या सायडीन, पूण शेक तूं जाणा कितलें म्हारग तें। ओके, करोडांनी जाय पडटा पयशे। सो म्हाका हांगासरूच म्हाका शॉप आसलें आमचे कडेन, शॉप आनी न्यू घेवपाक पयशे नासले। सो ह्या शॉपार म्हाका बिचाचो वायब जाय आसलो, गोवा वायब जाय आसलो। सो एक्वेरियम घातले भितर, रेंव घातले आनी बिचाचेर वायब दिलो मातसो, दर्यो येयलो भितर आनी झाडां मातशी लायली आनी पेंटिंग्स केल्या। सो तितून झाडां येयल्यो आनी तुका एक बीच वायब गावलो तशें गोवा वायब। सो आमचें जेवण, आमचें स्पेशलिटी म्हटल्यार मेनू आमचो फक्त जेवण। ओके, फीश थाली, 3 तरेची फीश थाली येता आमच्यो, मिडियम थाली, नॉर्मल थाली आनी स्पेशल थाली। तितून आतां मिडियम थाली आमचे बारीक नुस्तें, ताल्ले, लेपो, दोडयारे, आनी मिडियम नॉर्मल हितून ना सॉरी नॉर्मल हितून आमचे ताल्ले, लेपो, दोडयारे, बारीक ताल्ले, बारीक लेपो ते। मिडियम हितून आमचे येयले बांगडो येयलो, मागीर मोठी लेर येयली, सुंगटां येयली, आनी मागीर स्पेशल हितून इसवण, चोणाक आनी पापलेट। ओके, सो स्टार्टींग म्हाका प्रॉब्लम येयल्लो म्हणजे स्टार्ट करतात डायरेक्ट कस्टमर फिक्स जायना,
फर्स्ट 6 months म्हाका कस्टमर आसले मॅक्झिमम 5 तरी मॅक्झिमम जेवणा वयताले 5 बी वचप म्हटल्यार हांव खूश. आनी हांवें स्टार्टींग हॉटेल वगैरे तेन्ना म्हाजे कडेन सिलिंडर अफोर्ड करूंक शकनासलो. ते कमर्शियल सिलिंडर ऑलमोस्ट 1800 वयता 1000. सो हांवें इंडक्शन घातलेलो हांगा आनी इंडक्शनाचेर नुस्तें फ्राय करी आनी बाकी सगळें जेवण हांव घरा कडल्यान मम्मी कडल्यान करून हाडटालो. बारीकली हेल्प करप म्हाका जमता इतली पूण करून हाडप. आनी फीश फ्राय हांगासर हॉटेलान आनी कोणाक सॅलरी दी सारकें म्हाजे कडेन कांय एफर्ट जायनासलें. सो हांवूच करी सगळें ताटा बिटा करप आयदनां धुवप हांवें हांगासर सगळें. मागीर एक 6-7 म्हयन्यांनी एकटी कामाक दवरली. मागीर हें करता करता मागीर ग्रोथ येयले सारके. एका वर्सान म्हाजे कस्टमर्स ग्रोथ येवंक लागली. म्हणजे कस्टमर पयलीं स्टार्टींग फर्स्ट इयर म्हाका कांयच नासलें ग्रोथ. मॅक्झिमम 10 to 12 सारके मॅक्झिमम कस्टमर म्हणटा ते. आतांच तेका आतां काय प्रॉब्लम ना पूण अजून अपडावन आहा कित्याक मातशें हॉटेल म्हाजें भितून पडटा. तेका लागून मार्केटिंगाचें मातशें फोकस जाय. हांवें हें रेस्टॉरंट स्टार्ट केल्लें 2021 मे 3 तारखेक सारकें. सो ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालीं म्हाका हॉटेल वगैरे जाल्यार. जॉबान गेलो जाल्यार तुका समज एक 20,000 पगार जावपाचो मंथली कळ्ळें. आनी हांव 20,000 जोडटा हे धरया आमी कळ्ळें. आनी जॉबाक गेलो जाल्यार ते 20,000 पगारान तूं 9 to 5 थंय ब्लॉक उरता. तूं आनीक सेपरेट कांय कामां करूं शकना. आनी गव्हर्मेंट जॉब गावलो जाल्यार तितून तुका बिजनसूय करूंक गावना. ते ब्लॉक उरलो तूं. 9 to 5 तूं तेंच्या हितून उरलो तुका काम सुद्दां कांय ना. तूं थंय खुर्चेर बसून उरलो टायम वेस्ट जालो. म्हाका थंय दिसता सो टायम वेस्ट जावंक जायना म्हणून एका फावटी हांव 4 कामां करूंक सोदता. म्हणजे खूबच काम सोदिना कळ्ळें. बिजनस सोडून हांव व्हिडिओ एडिटींग करता प्लस म्हाजो यूट्यूब चॅनल आसा. सो म्हाजो यूट्यूब चॅनल आदिशक्ती फिटनेस म्हणून आसा. तितून हांव म्हाजे फिटनेसाचे बी घालता म्हणजे टिप्स एंड ट्रिक्स मागीर फन व्हिडिओज प्लस न्यू चॅनलाचेर वर्क करता. एक्वेरियम चॅनल तेजेर वर्क करता. आनी पार्ट टायम बेश्टो एडिटींग कोणाची घेता. रिल्स बी येता हेजे एडीट करून दिता ते एक बारीक आनी मागीर आमी आमचे रेस्टॉरंट हांव घरच्यांचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा. काय प्रॉब्लम ना म्हाका फाटीक बी लागना. म्हणजे 1-2दा म्हटलेलें हांव म्हाका की बाबा एक गव्हर्मेंट पोस्ट येयलो जाल्यार ट्राय कर पण हांव म्हणटा एकदां ना म्हटल्यार ती ओके म्हणटा. फाटी लागना इतली. आनी केन्ना केन्ना हांगासर हॉटेलार हेल्प करूंक येतात म्हाका. हॉटेलार खूब हेल्प केला म्हाका मान पापान बी. केन्ना केन्ना खंय लेट जालो जाल्यार पापा एकदां उगडटा नाजाल्यार म्हाजें आसता सगळें. फायनान्शियल सपोर्ट केला फूल. सो फ्युचर प्लॅन म्हाजो आनी ब्रांच घालूंक जाय म्हाका. आनी आमट टिकट नांवाची रेस्टॉरंटां घालूंक जाय म्हाका. आनी प्लस म्हाजो सांगा तुका यूट्यूब चॅनल म्हाका बरो ग्रो करूंक जाय कळ्ळें. हय मेन म्हाजो पॉयंट आहा गोल आहा आमट टिकट म्हाका फ्रँचायजी घालूंक जाय नॉर्थ सावथ सगळें. पूण गोवानूच जाता तो सेटल करूंक जाय. ओके सो हांवें बिजनसान एक मेजर मिस्टेक केला म्हणटा ती आळस करतालो खूब. सकाळी उठून येवचें पडटालें. खानावळ म्हटल्यार तुका सकाळी उठून नुस्तें हाडूंक हें कर तुका काम खूब आनी रातचो लेट न्हिदो जातालें आनी सकाळी सुजाकाल उठप जातालें कळ्ळें. सो तेजेर मातसो ओवरकम केला. आनी बाकी म्हटल्यार प्लस सेवींग करिनासलो हांव. सो तेजेरूय मातसो फोकस केलो. कित्याक सेवींग केलो जाल्यार म्हाका फ्युचराक पयशे म्हाका रोल करूंक गावतले न्हू तेका लागून. सो आमचें रेस्टॉरंट फक्त मंडे बंद आसता बाकीचे सद्दां चालू आसता. आनी टायमींग आमची 12 ते सांजचे 4 पेरेन. ओके ओन्ली लंच टायम. आनी केन्ना येवचें बिचोले बी केन्ना कोण येयलो जाल्यार ट्राय करचें आमची थाली. आनी येस डू लायक शेअर सबस्क्रायब.